धरून जेजूशी एकटवले आनी आपणें जें केलेलें आनी शिकयलेलें तितलेंय तांणी ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सुरे सुवातेर एक वडयात आनी मातसो विसो घेयात. तर येते वेते खूब जाण आसले आनी जेवंक पासून तांकां फुरसत नासली आनी ओड्यात चडून एक सुरे सुवातेर गेले. ते वेतात ते पळोवन सोबा जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगळ्या नगरांनी थावन थंय वेगी वेगी गेले आनी तांचे आदी पावले. आनी ओड्यांतलो भायर सोदतना पुष्कळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेळया परी आसले देखून तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. बाबा भयणांनो, आमी जायतो वावर कोत्ता. आमी म्हणटा तो जेजूचो वावर, जावं समाजांत जावं इगोजेंत आनी हांगा थंय. पूण बाबा भयणांनो, जरी तर हांव जेजू सांगता विसो घेना, जरी तर हांव जेजू सांगता बसोना, हांव ताका आयकोना, जाल्यार सगलो वावर म्हजो वावर जाता आनी तो जायते फावट मागीर निर्फळ जाता. हांव जायते फावट निराश जाता त्या वावरान. म्हणटच बाबा भयणांनो, हांव कोत्ता तो वावर जेजूचो वावर तर जातलो जाल्यार हांवें जेजू सांगता बसूंक जाय, ताचे सांगता विसो घेवंक जाय, तो सांगता तें आयकूंक जाय. तो सांगता तें आयकुया, ताचो वावर आमी फुडें व्हरुया.